दिसांत आमी संपलेल्या जेरुसलेम वर्सां दिसाक जेवच्या जिवनपणाचो भागीदार कर म्हूण ताचे वतन बसत मागुया. व्हड संभ्रमतेली आपणा खातीर मागूंक लायता. जॉन फेर्नांडीस आनी आंद्रिया आल्मेदा तांचेरूय देवाचो आशिर्वाद सुबळपणी ह्या मिसा भेटेंतल्यान मागुया. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवीं आमच्या सुम्या येशू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. बाबरनो आयज पवित्र सभा भगवान सेबस्तियानाची परब समोर उरता. सेबस्तियान मारतीर कसो जेजू खातीर सगळे कश्ट खुशी म्हणून मानून घेता आनी आपणाक मारतलेच्या हातांत एक शांत मेंढरो कसो तांचे आधीन करता. म्हाऱ्यांनी रुखार बांदून ताका मारतात. हे सगळे तो जेजू खातीर सोंसता आनी आपले कश्ट भावर्थान आनी ल्हानविकायेन मानून घेता. आमचेरूय कश्ट आटेबिटे येता तेन्ना आमकांय नाकारतात, भायर वयतात तेन्ना जेजूकूय भायर वयलो म्हूण ओळखून ताका विस्वाशी रावप आनी ताचो कश्टान आडकुळ्यांनी पाटला करूंक आमकां विस्वाशी कर म्हूण मागुया. कालतिगान दूख धरून म्हणुया. हांव पत्नी सोदार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो या उच्चारून सांगता. मनात चिंतून आनी तोंडात विचारून वायट अजारून आनी बरें सोडून बरें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पसत म्हजो सदांच सांगवार मरी सगळ्या देवदूतांकय भोगतां आनी तुमकां खातीर सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. पदवीदार देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणेच्या जिविताक पळोवं. सर्वेस्परा आमच्या देवा, भगवान सेबस्तियान तुज्या रोख साक्षान भेन दवरिनासतना आपलो भावार्थ परगट उच्चारलो आनी दोगदोगतल्यांक सांपोडल्यांक आपल्या भाव भयणीक भावार्थान धीर रावंक धीर दिलो. ही पोरजोडीत देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची परब आमी समोर उमताव. खऱ्या भावार्थाक धीर रावंक आनी मनशाच्या आज्ञा परस तुज्यो आज्ञा पाळूंक तुजी बोलादीक कृपा आमकां दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सस्नेच्या सस्नांक. आमेन. हेब्रामांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, जितलो जेजू अदीक श्रेश्ठ कराराचो मुदेस
तितली अदीक श्रेश्ठ मुनियारपण ताका मेळ्ळें, कित्याक हो करार अदीक वर्त्या बसवण्याचेर स्थापलेलो आसा. खरें म्हणल्यार करारा विशीं कांयच एक वांकडें नासलें जाल्यार दुसऱ्या आनीक कराराची कसलीच गरज आसची नासली. तर ताचो गुन्यांव करून देवा तुमकां अशें सांगता, पळयात दीस येतात म्हणटात सर्वेस्पर, आनी हांव इस्रायलाच्या घराण्यांचेर कोडे आनी जुदाच्या घराण्या कोडे एक नवो करार करतलो. ताच्या पुर्वजांक ताच्या हाताक धरून इजिप्त देशांतली हांवें भायर काडले. तेन्ना हांवें ताचे कोडे करार केलो. तसलो हो करार न्हय. ती म्हज्या कराराक विस्वाशी रावली नात, आनी ह्या पासत हांवें तांकां सोडून दिलें म्हणटात सर्वेस्पर. त्या दिसा उपरांत इस्रायलाच्या घराण्या कोडे हांव करार इस्तापतलो तो असलो म्हणटात सर्वेस्पर. ताच्या मनांत हांव म्हजे नेम कायदे घालतलो आनी ताच्या काळजान हांव तो बरयतलो. आनी हांव जातलो तांचो देव आनी ती जातली म्हजी परजा. सर्वेस्पराची ओळख घेया अशें म्हणटा, शेजाऱ्यांनी आपल्या शेजाऱ्याक आनी भावान आपल्या भावाक आनी खंयचीच गरज पडची ना. कारण तुमचे मदलीं व्हडलीं तशीं ल्हाना पुरयान सगलीं म्हाका वळखतलीं, कित्याक हांव तांचे चुकी बक्षितलो आनी तांच्या पथकांचो आनीक उगडास करचो ना. नव्या एका कराराची खबर करून देव पयलो करार पोरनो जालो म्हूण दाखयतात. तर जें कितें पोरनें आनी कोतारें तें शेकी नांद जावंक पावतात. देवाचें उतरें. देवाचे मुडुका. आमचो जबाब जातलो, मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. सगळीं म्हणुया, मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. तुजी काकलूद आमकां दाखय सर्वेस्परा, आनी दयेन आमची सोडवण कर. ताची भक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची महिमा आमच्या देशांत वसतली. जबाब, मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपणान भुंयेंतलीं उपजतलीं आनी स्वर्गार्थान आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब, मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभाबिगी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफळ पिकाल. नीत चलून येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब, मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्पराचोय, सर्वेस्पराचोय, सर्वेस्पराचोय जोय. सर्वेस्पराचोय, सर्वेस्पराचोय, सर्वेस्पराचोय जोय. देव बापासलो जेजू सवें कुर्सार आपले वेगेन पोतून घेवच्याक संवसार. मनशांक आपले वेगेन हाडूंक आतां दोयेन ताणें आमचे आदीन केलां. सर्वेस्पराचोय, सर्वेस्पराचोय, सर्वेस्पराचोय जोय. सर्वेस्पराचोय, सर्वेस्पराचोय, सर्वेस्पराचोय जोय. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्को पोरमणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Pojma tuka sognia. दोंगरार चडून जेजून आपणाक जाय तांकां आपयले म्हणटूच ते ताचे शिंगेले
आनी आपणा बरोबर आसचे पासत आनी प्रवचन करूंक तांकां धाडचे खातीर ताणें 12 जाण नेमले. आनी पिडा रोग बरो करूंक आनी देंवचार काडूंक तांकां पोत बी दिली. आनी सिमोनाक पेद्रो म्हूण नांव घालें आनी जेबेदेवाच्या पुतांक जाकोब आनी हाच्या भावा जोआवांक ह्या दोगांक बोर्नेर्जीस म्हणगे घोडघोडाचे पूत म्हूण आड नांव दिलें. हेर हे आंद्रे, फिलीप, बार्तोलोमेव, थॉमस, आल्फेवाचो पूत जाकोब, तादेव, उर्बेवंत सिमोन आनी ताचो घात घेतलो तो जुदास इस्कारियोत. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमाने वाखाणली तुका क्रिस्ता. मुगाल भाव भयणो, वेगवेगळे तरेची आपोवणी आसात. देव आपोवणे वरवीं देव याज्ञिकांक वेंचून काडटा आनी पाद्री आपल्या सेमिनार वचून आकान्नी केल्या उपरांत ते याज्ञीक जातात. मोठवाशीन आसात तांकांय तो वेंचून काडटा, आपयता, मागीर ती कॉमेदांत वेतात, आपलें शिक्षण करतात आनी मागीर माद्री जावन ती आपल्या कॉमेदांत जंयसर वडील धाडटा थंय वेतात आनी वावर करतात. याज्ञिकूय बी साहेब धाडटा ते फिरगोजांनी वचून वावर करतात. आपल्या घरच्यां बरोबर सर्वेक आसली पूण मागीर देव आपोवणे मेळ्ळे म्हणटकूच देव आपयता, थंयसर वेतात आनी तो धाडटा थंयसर वचून काम करतात. जेजून 12 शिसांक वेंचून काडले. जुदासान घात घेतलो. जेजूक सगळी म्हायती आसली. आपणाचो तो घात घेतलो म्हूण तो ताका भायर येना, ताका सोडून दिना, पूण मानून घेता. पूण तो जेजूक दुस्मानाच्या हातान घालता. ही बापाचीच येवजण. ताणें कोस मरण सोंसचें आनी पातक्यांक सोडूंक कुर्साच्या मोरणा वरवीं ताणें आमकां सडवण, थारून आनी कुरपा जोडून घेतल्या. तर देव आपोवणे आसात तांकां आमी सदांच आमच्या मागण्यांत दवरुया. देव आपयता तेन्ना म्हजीं भुरगीं म्हूण म्हाकाच दवरूंक, म्हाका जाय तें करूंक तांकां म्हाका अधिकार ना. देव आपोवणे तांकां येता तेन्ना ती पाद्री माद्री जावंक सोदता तेन्ना आवय बापायनी वय देवाक तर ती जाय जाल्यार देवाची खुशी मानून घेवंक आनी तांकां पाद्री माद्री जावंक उदार जावन तांकां धाडूंक, तांकांय उदार करूंक आमी तांची पासत मागुया. भेटवणेक आमी गायन गावुया. सी-10 भावा भयणी बापाक भेटोवंक पान 30 आनी 2. C10 पेज 32. भावा भयणी बापाक भेटोवंक भांगर नाका रुबे नाका. आपल्या कर्जा सोवे Jezu tuझे दारीस म्हाका. आयच्या दिसा आख्खेची देवा खुशी पुरीच तूं. मोगा वेगून जिवीत जोडूं. जेजू तुझे दारीस म्हाका.
Jesu maka oshindita sogle zmoche Baba Boga Jesu maka oshindita Shilmatu, Yoye tu zonovo puzo, Egli Deva Devi, Guri Jegur Hotegur, Ake Chibi Zakre Glavu, Jesu tu Glava Bagota. मुझे बाबुनी मौजियान तुमचे मी साबुलिदान सर पोद विदार देव बापाक मानता तो स्लेन सावमन मगात या तुमच्या बलिदान आपल्या मनाखाली मोहिमे आमच्या याची पवित्र विचारांना सुविस्फोट मानून बोधाल बापा या देण्याचेर तुझो आशीर्वाद घाल जसो सेबस्त्यान तुजो भोक्त रोगोत वारोय पोरयान भावार्थाक थीर रावलो तशें आमकांय भावार्थांत थीर कोर ह्या आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नाबीन आमेन. सर्विस्पो तुमचे सोवे आसू तुमचे सोबे आसू आमची काळजा उबारूया आम्ही सर्वेस्वराताय उबारता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया वैवशे आम्ही करून पावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदारा आनी सस्नेच्या देवा सर काळी आनी सर ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरबीम आमी तुका दिन वासूंक पावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो सेबास्तांव तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपल्या रोगात वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली हे परी तो गोवाय दिवच्याक आमकां तूं गोट करताय आनी अशें तांचे ओस्कोतायेंत क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरबीम तुजें बळ सुपूर्णायेन पोजड लायताय देखून सर्गीच्या देवदूतां संगाती आमी प्रितमेर निरंतरी सोदसान तुजी स्तुती गायता Olha, tu já foi roubado.
बापा खरोच तूं पवित्र तर सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हणून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट म्हणून संसंग वेचच्या आनी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो. तो आपल्या सांग दिलो आनी म्हळे, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें कास घेतली. तुका नव्यान दिन वसलो. ती आपल्या सांग दिली आनी म्हळे, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नवे आनी सस्नीक कोराचें हें रगत पातकांचें बक्षणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारुतले. हे म्हज्या उगडसाक करात. भावार्थाचो गुटपोरगो तुया Gesù bello, Gesù ci sarà, Gesù nove dono. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सडबणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवंत बापाक, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका आपली ती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरवंसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकृत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखार मळ पडूंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हणून मागता. आंकुवान मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती झुजे भाग्योन धर्मदुता आनी सोयकार तुका मनवल्यांत ते सगळ्या भक्तां बरोबर ससण्याच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं त्या जेजू सांगता त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्पोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या ससना. Amen. आमच्या सुंदराची आज्ञा मनान धरून चालून शिकवलें प्रार्थना म्हणून आमची गरजो बापाक उबारूया. आमचे बापा तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरायक आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताणेन पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सबस्काय आमकां दी. सगळींच्या सुखाक आनी आमच्या सडणारा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बोरभाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुज्या उदका काकुतीन सर्व पातकांत सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्यो ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धन दोतांक म्हळे तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावर्थाची दिश्ट घाल
आणि तुझी खुशी पोरमणे तिका शांती दी आणि तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेतान राजभोग चलयता सस्तेच्या सस्त्यान आमेन. सुम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक मोगान आनी बगसून शांती दिवी. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप कटले आमची ककलूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप कटले आमची ककलूत कर. देवाचे शिरे संवसाराचे पाप कटले आमकां शांती दी. ही देवाची शिडी संवसाराचे पाप काडटा ती शिडीच्या जेवणाक पयल्यान ती सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका वळखी मेवची. जेजू दाखवेल आमी फांटे कोंब्यांच्या वेळार आमी हें गायन गावया. D14 पान 50 आनी 4. D14 पेज 54. जेजू दाखवेल आमी फांटे ताच्या जिवान आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी फांटे ताच्या जिवान आमी जिवी. दाखवेल आयल्या म्हज्या बाबान ती सांबाळटा माही भोगान. ओदी खोलो कोरच्या मनान फाटे बेंटा गोरचे बाबान. जेजू दाखवेल आमी फांटे ताच्या जिवान आमी जिवी. जेजू दाखवेल आमी फांटे ताच्या जिवान आमी जिवी. आदी दाखवेल तुमी फांटे मोजे सोबे rigurauce. Velinari glore fate di forzatle supumbetle. Gesù daquel ami fate tarcia jiva ami jivi. Gesù daquel ami fate tarcia jiva ami jivi. Rigurava moce sove avrata tunce sove. Poco doce civi tunce suba pori supozatre. Gesù daquel ami fate tarcia jiva ami jivi. Gesù daquel
प्रार्थूया. प्रितीच्या बापा, आमच्याच ओस्को सैमाच्या सेबेस्त्यांव बाबान कोस्टा दोगदामध्ये दाखयल्लें थीरपण पळोवन आमी ऑब्जाप जाल्या. हें तुजेंच देणें म्हूण ओळखून ताच्या उगडासाक दिनवासिनीचें बलिदान आमी तुका भेटयलां. तातूंत आमकां नवो जीव आनी नवी घोटाय मेळ्ळ्यांत. हे घडयेंत आमच्याय कोश्टा मदें आमच्या भावा सेबेस्त्यान वरी धीर राबून सस्नाचें इनाम आमी भोगूंक पावूं. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. आमेन. सर्वीस पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. चड पवित्र देव, बाप आनी पुत्र आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान जियोंक तुमकां धाडटा. देवाचे उदोडकार. शेवटाचे गायन गावुया. यू 26 सा सेबेस्त्यान बोगता पान 243. यू 26 पेज 243. San Sebastián boca tu gloria, hoy es amor y honor. San Sebastián boca